सर्टन लिडर्सांनी सीएमाच्या बंगल्या भायर एलिगेशन ती पळयल्यात आनी ज्यांच्यांनी नांव घेतलां म्हजें तांकां लिगल नोटीस वयतली, लिगली तांकां कितें ते रिप्लायूय करूंनी हें म्हाजें क्लियर स्टेटमेंट आसा। कित्याक मांद्रेचे आदले सरपंच महेश कोनाडकर हांचेर जाल्ल्या जीवघेण्या हल्ल्याच्या घटनेन सगळीच कडेन बोवाळ जाल्लो। गांवचे लोक, आमदार, आदले आमदार सगळेच थेट मुखेलमंत्र्यांकडेन पाविल्ले। पोलिसांची स्पेशल टीम ह्या घटनेचेर तपास करताली आनी ह्या संबंधान तांकां कांय लीड मेळून हल्लेखोरांनी वापरिल्ली गाडी तांणी ताब्यात घेतली। त्याच प्रमाण कांय संशयितांक तांणी चवकशे खातीर ताब्यात घेतला। फुडलो तपास हाचेर जोरान सुरू आसा। मजगतीं मांद्रेचे आमदार जीत आरोलकर हांणी ह्या घटनेचो निशेध करत महेश हांची भेट घेवन ह्या प्रकरणा बाबत उलयले। त्याच प्रमाण आपल्याचेर बिनबुडाचे आरोप केल्ल्या सगळ्यांक लिगल नोटीस पावतली अशें आमदारान ठामपणान सांगला। तशेंच हे असली दादागिरी, गन फायरिंगाचे प्रकार हे कलंगुटान जाताले आनी हांगा एंटर करून हे पयलेंच कांड मांद्रेन जाल्ल्याचे आमदार जीत सांगतात। त्याच प्रमाण लोकांनी हाचेर विचार करचो अशेंय ते म्हणटात। मजगतीं हातूंतलो गुंतो आनीकूय वाडत आसा। नेमके ह्या प्रकरणात कोणाचो हात आसूं येता हो प्रश्न लोकांक समोर अजून कायम आसा। मांद्रेचे आदले सरपंच महेश कोनाडकर हांचेर काल जीवघेणो हल्लो जाल्लो। त्याच संबंधान पोलीस तपास चालू आशिल्लो। एक मोठी लीड मेळून ज्या गाडयेचो हल्लेखोरांनी वापर केल्लो ती गाडी सद्याक पुलिसांनी ताब्यात घेतल्या। तशेंच कांय संशयितांकूय पुलिसांनी चवकशी खातीर ताब्यात घेतला। त्याच प्रमाण त्या गाडयेच्या मालकाकूय पुलिसांनी संपर्क केला। ह्या संबंधान हे धागेदोरे अजून मुखार येवचे आसा। जी घटना घडल्या म्हाका दिसता ही म्हाका मांद्र्यान पयलेच फावट जाल्या आनी एज अ एमएलए हांव एमएलए आसतना हे जावप हे म्हाकाच खंयच्या खंय फील जालां। हे वायट जे गोश्टी जाल्यात ते इन्वेस्टिगेशन ऑलरेडी आपल्या पुलीस स्टेशनाचेर चालू आसा आनी फेर इन्वेस्टिगेशन जावंक जाय म्हणून दुसरो PI मांद्रेचो PI सायडी काडून दुसरो PI इन्वेस्टिगेशन करता, DYSP करता। पर्सनली काल हांव CM कडेन पर्सनली उलयलां हेचेर कितें ते सूक्ष्म लागपाक जाय ताका लागून पर्सनली SP नॉर्थ हेचेर फॉलोअप करता। सद्या मेरेन गाडी ऑलरेडी अटॅच केल्ली आहा, गाडी धरलेली आहा, गाडयेच्या ओनराकूय थंय आपयलेलो आसा। आतां फुडें ती गाडी भाड्याक कोणाक दिल्ली तें धरप चालू आहा। मी जाता तितले बेगीन हे कोणें केलां, कित्याक केलां हें क्लियर जातलें। खुबशे गोश्टी जाल्यात कालच्यान हांव पळयता आख्खो दीस विशयूय वाडलेले आहात। सो ताका हांव आयज हांगासर ताका पर्सनली विजिटाक सकाळीं येयला कित्याक हालींच खंय तरी म्हणजे पयलीं तो म्हाज्या वांगडा नासलो, मागीर आतां पंचायत जाल्या उपरांत पंचायती वांगडा आमी वांगडा रावन ते सगळे जाण येयले, सगळे वांगडा 11 जाण वांगडा रावन आमी मांद्रे काम करया म्हणून अशें जालें। इतलें बरें रिलेशन आसतना अचानक अशें जावप हे म्हाका खंय तरी कन्फ्युजन क्वेश्चन मार्क दिसता। सो ताका लागून हांवें विजिटाक येयला। पॉलिटिक्स आतां खुबश्यो गोश्टी तुमकांय क्लियर जातले। म्हाजेर एलिगेशनाय केल्यात कोणी सर्टन लिडर्सांनी सीएमाच्या बंगल्या भायर एलिगेशन ती पळयल्यात आनी ज्यांच्यांनी नांव घेतलां म्हजें तांकां लिगल नोटीस वयतली, लिगली तांकां कितें ते रिप्लायूय करूंनी हें म्हाजें क्लियर स्टेटमेंट आहा। कित्याक विदावट इन्वेस्टिगेटींग आनी खंयसर हे पावो मेरेन म्हणजे इन्वेस्टिगेशन पावच्या आदीं कन्क्लुजनाचेर डायरेक्टली पावतात म्हणजे पॉलिटिकल स्टंट करपाची गरज करतात पळय ते खंय तरी तेंच्यांनी विचार करून स्टेटमेंट्स दिवचो। सो लिगली कितें आहा तें म्हाजो लॉयर तेंचे कडेन कितें आहा तें मागतलो। तुमकां दिसतना कोणी दुसऱ्यांनी बलते नासतलें आनी तुमचें खंय तरी नांव घेवपाचें? म्हाका क्वेश्चन कन्फ्युजन अशें दिसता। आतां महेश कडेन तेच उलयतालो की जे मारपाक येयले ते मारतना कोणाचें तरी नांव घेतात, नांव घेता म्हणजे इनडायरेक्टली खंय तरी कनेक्ट करपाक सोदतात म्हणजे म्हणजे मुद्दम म्हणून हेणें अशें केलें तें अशें केलें म्हणून ते दाखोवंक सोदतात। सो आनी एक मुद्दम स्टेटमेंट करूंक सोदता ह्या आख्ख्या गोंयच्या जनतेक खबर आसतली आनी मांद्रेच्या जनतेक हे जाणान पेडण्याच्या लोकांक कळोवंक जाय। ह्या पयलीं खंय जातालें गन फायरींग, मारामारी सगळी कलंगूट चलताली। जेन्ना हांगा एंट्री जाली हें पयलेच फावट कांड जालां म्हणजे हेचेर लोकांनी विचार करचो। जे स्टेटमेंट्स करतात पळय ते कितें म्हणून थंय सगळ्यांक खबर आहा हे मारामारी कितें गन फायरींग तुमी न्यूजारूय पळयताले फाटले न्यूजूय गेल्या पयल्या वर्सांचेर पळोवंक शकता खंय जातालें। आयज हांगा खंय तरी येवंक जालें लोकांनी हेचेरूय विचार करचो आनी हेचेर विशय कांय ना पूण एक सांगता जाला तें रॉंग जालां आनी हेचेर सोक्ष मोक्ष लागतलो।